म्हणजे आमी जितके फिजिकली आनी मेंटली फिट उरतले तितकेच आमी आमच्या भुरग्याची बरी काळजी घेवपाक शकतले. आमी त्या भुरग्याक कोसीत बसचे न्ही, आमी देवाक दोश दीत बसचे न्ही. म्हाजें तर म्हणणें आहा की हातूंतल्यान आमी तेका म्हणजे वेल ट्रेन्ड कितलो करतले, कसो करतले. म्हणजे आतांच मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय हांणी उलयता आसतना सांगलें की ज्या मनशाक दोनी हातूय ना दोनी पांय ना अशा मनशाक जेन्ना आमी निदान ताका दोनी पांय आनी दोनी हात दिले आनी आज तो आपुणूच घालता आनी आपुणूच तो चलता हें आमी पळयलें. ताका लागून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान तुमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. पुराय 100% सरकार हें तुमच्या बरोबर आसा. तुमकां याद जाता आसतलें कदाचित म्हणजे आमचो सुभाष बाब फळदेसाय पयले फावटी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर जालो तेन्ना अशे वेरियस इश्यूज तेणी हातान घेवपाक सुरवात केले. हाज्या पयलीं अशा पद्दतीचो इनिशिएटिव्ह कोणीच आनी खंयच्याच सरकारान घेवंक नाशिल्लो, हांव स्पश्ट सांगता. आनी हांव मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय आनी ताच्या एंटायर टिमीचें खूब खूब अभिनंदन करता. ताजी आनी गुरुप्रसाद पावसकर ह्या दोगांचेच इंटेंशन की तांच्यांनी म्हाका पर्सन विथ द डिजाबिलिटी हे दुसरें डिपार्टमेंट सुरू करपाक लायलें. खंयच्याच राज्यान म्हणजे आमी पर्सन म्हणजे PWD जेका म्हणटा पर्सन विथ डिजाबिलिटी, तो फिजिकल डिजाबिलिटी आसतलो, मेंटल डिजाबिलिटी आसतलो, बट ताज्याय खातीर सरकारान एक वेगळें खातें आसचें जी तेजीच काळजी घेवची. म्हणून आतां जो तावान मिनिस्टर उलयतालो कारण ताच्या मनात आनी तकलेत हे दोनूय विचार आसा. सातत्यात तो त्यांच्या बद्दल विचार करता म्हणूनच मनीस इतको उलोवपाक शकता, अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल उलोवपाक शकना. हांव आतां व्हिडिओ पळयता आसतना पळयतालो की आपल्या घरांतल्या मनशाक सुद्दां एखाद्या जाणटेले अपंग आवयक चलो उखलून हाडचो ना. म्हाका खबर आहा पळयता हांव, बट तेणी एखाद्या जाणटेल्या आवयक त्या बशींतल्यान उखलून पावस पडटा म्हणून कॅम्पाक हाडप. दीस इज एन ग्रेट अचिवमेंट एखाद्या मंत्र्याच्या नुसार. हे कदापि म्हणजे हांव ते म्हणटा मंत्री तर सोडून दियात, मंत्री हातूच लावंक शकना. आपलोच चेडो आपल्या आवयक आनी बापायक उखलिना, तो हांगासर आमचो मिनिस्टर तिका उखलून आनी हाडटा. म्हणजे तुमी इमॅजीन करात की ताजें इंटेंशन ह्या डिपार्टमेंटात काम करता आसतना कितलें बरें आसा आनी कितलें स्पश्ट आसा तें. ताचे हांव एक दोन गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. आमी नॅशनल पर्पल फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें, इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें. हे ऑर्गनायज करता आसतना आमचो हेतू आनी उद्देश एकूच आशिल्लो की दिव्यांग लोक जितके घरान आसात, दिव्यांग लोक भुरग्यांचे पेरेंट्स जितके तांकां घरान दवरतात तांच्यांनी तांकां भायर काडचे, तांच्यांनी तांकां एक्सपोज करचें. आनी कितलेशेच भुरगे अशाच पद्दतीचे आसा हे तांकां कळचें की हय बाबा म्हाजो एकट्याचोच भुरगो असो ना आनी खूब जाणांचे भुरगे अशे आसा. बट हें आसल्या कारणान निदान आमी ताका म्हणटा कितें तर तेंच्या कडल्यान आमकां नवीन शिकपाक कितें मेळटलें. हांव अशें म्हणटो ना की नवीन म्हणजे ते भुरगो 21 टायपचे डिजाबिलिटी म्हाज्या भुरग्याक जी डिजाबिलिटी आसा ती ताज्याय भुरग्याक आसा जाल्यार त्याच्या डिजाबिलिटींतल्यान तेज्या पेरंट्सांनी ओवरकम कशें केलें ते खंयच्यान केलें. म्हणजे आमी जाका म्हणटा एकदां ट्रिटमेंट ही गोंयांत ना जाल्यार भायर आसा काय कितें एकामेका कडेन उलयल्या उपरांत एकामेका कडेन दुख्ख शेअर केल्या उपरांत तें कळटा. आनी ताज्या उपरांत आमकां पुराय देशभरांतल्यान सुद्दां अश्यो ट्रिटमेंट ही कळपाक लागली. खुबश्यांच्या मदीं आसलेलो टॅलंट हो तेन्ना आमी लोकां मुखार दवरपाक शकले. तांच्यांनी आमी पळयता की नॉर्मल मनशाक जमाना तें काम आमच्या पर्सन विथ द डिजाबिलिटीन दाखोवन दिलें. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलाच्या उपरांत गोंयांत 2 व्हड गजाली जाल्यो आनी ती म्हणजे आमी स्पायनल रिहॅब सेंटर आमच्या बांबोळे हांगासर आमच्या रुग्णाश्रयान आमी सुरवात केलें, जेचो फाटीचो कोणो मोडटा ताका गोंयांत ट्रिटमेंट नासली. ती ट्रिटमेंट घेवपाक लोकांक चेन्नय आनी बेंगलोर वयचें पडटालें. ती ट्रिटमेंट आमी गोंयांत सुरवात केली रुग्णाश्रयान विथ अल्पशें मानधन म्हणटा तशें. आनी दुसरें आज आमी एलएमकोच्या बरोबर कॅम्प करता. आमी पयले विडिजन प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हे आमी बांबोळे सुरू केलें. म्हणजे जेका एफोर्डेबल ना त्या मनशाक जो इक्विपमेंट जाय तो, कदाचित कोणाक आर्टिफिशियल लेग जाय, कोणाक कदाचित म्हणजे आमी म्हणटा ते क्लंचीस जाय, मोटरायज व्हीलचेअर जाय, हे सगळे म्हणजे ज्याची कॉस्ट 5 लाख रुपया पर्यंत पडटा ते आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाक शकले. एक बरें म्हणजे म्हणून ही 2 सेंटर्स आमी गोंयांत इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जाल्या उपरांत सुरवात केलें. ही फाटल्या आमी जशें म्हणटा 60 वर्सांक आमी फक्त 60 वर्सांक कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर जालो हेंच सांगना. म्हणून हांव म्हणटा 60 वर्साच्या कार्यकाळात
ज्यो गजाली जावंक नासल्यो त्यो म्हज्या सरकारांत मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय हाज्या टेन्युअरांत ह्यो 2 गजाली जाल्यो. ती ह्यो दोनूय गजाली म्हणजे प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आणि स्पायनल रिहॅब सेंटर ह्यो 2 गजाली खूब म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यो गोंयच्या अनुसार. म्हणजे आमी त्या खातीरच आमी केन्ना केन्ना आमकां कितें सरकारात केलां हेजो अंदाज येना, बट इतक्यो बऱ्यो गजाली आमच्या सरकारात केल्या. ह्यो म्हाका दिसता आमी पेरंट्सांनी हें उलोवपाची गरज आसा, आमी पेरंट्सांनी हें दुसऱ्याक सांगपाची गरज आसा. आनी एक बरी गजाल आज बाब सुभाष फळदेसाय यांच्यांनी उलयता आसतना तांच्यांनी स्पश्ट केलें की इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आनी विशेष करून स्थानीक पंच आनी सरपंच हांची ती जबाबदारी आसा. माझ्या वार्डात जर एक सुद्धा मनीस जर दिव्यांश आसा जाल्यार त्या मनशाक जे इक्विपमेंट जाय ते आपूण दितलो हाडून. कारण आमी मताच्या वेळार जर ताका उखलून भायर हाडटा आनी मत मारूंक लायता आसत जाल्यार आयज कित्याक हाडिना हो तेणी बरो प्रश्न केलो. आनी खरी गजाल आसा जाल्यार ताका जाय तेणी पर्सनली हांवें पंच सरपंच कित्याक म्हटलां तर दे आर इन डायरेक्टली इन टच विथ द पीपल. ताका प्रत्येकाच्या घरात कितें आसा आनी कितें ना हें खबर आसता. म्हणून तांच्यांनी जर तें केलें जाल्यार तेजो व्हडलो बेनिफीट सगळ्या लोकांक जावपाक शकता. आनी तिसरी गजाल माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपीच्या सकयल आमी जेन्ना सबका साथ सबका विकास म्हणटा आमी दिल्ल्यो फॅसिलिटीज ह्यो खंयच्या जाती खातीर आनी खंयच्या धर्मा खातीर ना, ह्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो सगळ्या लोकां खातीर आसा. आनी आज म्हाका हें सांगता आसतना प्राऊड फील जाता आमच्या सगळे लोक आज हांगासर हजर आसा. हांव सगळ्या पेरंट्सांचे मना पासून धन्यवाद म्हणटा कारण तुम्ही म्हणजे विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम तुम्ही हांगासर आयले. आणि दुसरी गजाल म्हज्या पर्सन विथ डिजाबिलिटी आणि सोशल वेलफेअर ह्या डिपार्टमेंटात हो पुराय गोंयभर अशा पद्धतीचे कॅम्प्स हांगासर ऑर्गनायज केले आणि त्या कॅम्पाच्या निमित्तात पुराय गोंयभर तांच्यांनी मंत्री स्वता 12 कॅम्पाक गेली, आमची डायरेक्टर ही सगळ्या कॅम्पाक गेली, पुराय स्टाफ या सगळ्यांच्या मदीं वावुरले. आणि आमी जेका खऱ्या अर्थात म्हणजे हो पुराय अंत्योदय तत्वाचे लोकांपर्यंत पावचो आमचो स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 ह्या मिशनाच्या अंतर्गत अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय ह्या 3 तत्वाचेर आमी काम करता. म्हणजे गोंय स्वयंपूर्ण जावचोच पण आमचे दिव्यांग सुद्धा मनीस आसा पळय न्ही हे स्वयंस्फूर्तीत आपले काम करपाक लागचे. म्हणून हे कंबायन मेसेज घेवन आमी सगळ्या पर्यंत वता, शेवटच्या घटकापर्यंत वता ज्याच्या पर्यंत आयज पर्यंत म्हणजे ज्या दिव्यांग भावापर्यंत मेंटली डिजाबल्ड आसूनी किंवा फिजिकली डिजाबल्ड आसूनी ज्याच्यापर्यंत सरकार केन्नाच पावूंक नासले ते म्हणजे सरकार पावला. हे म्हाका प्राऊड फील जाता. दॅट इज एक्चुअली द अंत्योदय मेसेज ही आमी लोकांपर्यंत दिता. हीच अंत्योदय आसा आणि हे सगळ्यापर्यंत पावप हे सर्वोदय आसा आणि त्या पुराय गावात पावप हे ग्रामोदय आसा. वन्स अगेन म्हणजे हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाचे खूब खूब मनापासून अभिनंदन करता, मिनिस्टराचे अभिनंदन करता. अंडर हीज लिडरशीप आज पुराय सगळीकडे आमी हे कॅम्प ऑर्गनायज करपाक शकले, तुमच्या पर्यंत आमी ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज पावोवपाक शकले. हे म्हाका मनाक समाधान जाता. हांव परत सांगता म्हाका कोणीय जर विचारत तुवें तुज्या 6 वर्साच्या टेन्युअरांत सगळ्यात व्हडलें काम कितें केलें जाल्यार हांव स्पश्टपणे एकदां सांगता म्हज्या 6 वर्साच्यात सगळ्यात व्हडलें काम जर म्हणचें आसत जाल्यार आमी जो पर्सन विथ द डिजाबिलिटी आशिल्ले ह्या 100% लोकांपर्यंत आमी पावले आणि तांच्यो गोष्टी फुलफील केल्यो. हे म्हज्या मनाक समाधान जाता. हांव मुद्दामून हे उलयता आसतना सांगता आणि खरोखरूच परत एकदां हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि म्हजी 2 उतरां सोंपयता.